सर्वे स्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सालुखा परमाने जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोमिया लुकासो शुभ वर्तमान अवस्वर 9 वळ 10 पर्यंत. Luke chapter 9 verse 10 to 17. 5000 लोकांक जेवण हेने धन दोत पाटी येतस आपणे केल्लें सगळें जेजूक सांगी लागले. तो तांकां वरें विंगड बेतसायदा नांवाच्या शहराक आपोवन व्हरून गेलो. पूण ही खबर मेळटस लोकांचो जमो ताची पाट धरून गेलो. जेजून तांकां स्वागत दिलो आनी देवाच्या राज्या विशयांत तो तांचे लागीं उलयलो आनी गुंजावची गज आसलेल्या पिडेस्तांक ताणें गूण केली. तितल्या सांज जायत येयली. 12 जण धरून दोतो ताचे सरशी येवन म्हणाले, आमी हांगा एक सुरे सुवातेर आसा. थिंगा लोकां जम्याक तूं धाण सोड. भोंवतणीच्या हळ्यांनी आनी भाटांनी वचून जेवण आनी बिडार बी मेळटा जाल्यार ती सोदूं. जेजून तांकां सांगलें, तुमीच तांकां कांयपणी खावंक दिया. शिसांनी ताका जाप दिली, 5 उंडे आनी 2 माशल्यो शिवाय हेर कांय आमचे लागीं ना. नाजाल्यार आमी वचून ह्या जम्याक म्हणून खान मोलाक घेजय जालें. दादलेस चड उणें 5000 जातात म्हणयेत. तो जेजून आपल्या शिसांक सांगलें, लोकांक सुमार 50-50च्यो पंक्ती घालून बसया. तांणी तशेंच केलें आनी सगळ्यांक बसयलीं. उपरांत 5 उंडे आनी 2 माशल्यो तांणी हातीन घेतल्यो. सर्गाक दिश्ट लावन अर्गां दिलीं आनी उंडे म्हण लोकांक वांटूंक शिसा लागीं दिले. लोक सक्क दादोशी जालो. सडीत उरलेले कुडके एकठांय करतना 12 दालीं जातीत. ते तांणी भरून काडले. देवाचे उतर हे वाखणे तुका क्रिस्ता. लोक सक्कड खावन दादोशी जालो. सोम्याच्या जेवणांत भाग घेवन तिस दादोस काय जोडूंक जेसुशें आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यान मदर तेरेसान म्हणलें एक उतार आसा. याजाकी दिक्षा जोडटल्या याजाकाक तिणें दिल्ली एक ल्हानशी कितें म्हणटात सला आसा. तुमी याजाक जावन तुमचें मिसाचें बलिदान भेटयतना हर एक दीस अशें चिंतून भेटयचें, हेंच तुमचें पयलें मिसाचें बलिदान आनी हेंच तुमचें निमाणें बलिदान. तुमी हें बलिदान अशें भेटयचें की हेंच तुमचें जायचें पयलें बलिदान आनी हेंच जायचें तुमचें निमाणें बलिदान. म्हळ्यार तांचो संपूर्ण तरान त्या बलिदानांत मेतेर जावन हें बलिदान कोणा पासत, कित्याक, कोणें, केन्ना भेटयल्लें म्हणलें समजून. देखून मिसाच्या सुरवेर हांवें सांगलें, सबार पटी आमी जायते पटी आमी मिसाच्या बलिदानांत भाग घेतला. कायद्या प्रमाणे, सवये प्रमाणे. पूण आज आमकां आयकूंक मेळटा हेच्या दुसऱ्या वाचपांत कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांत अवस्वर 11 आनी 23 वयर कितें बरयलां? सोम्याच्या जेवणाची कथा. सोम्याच्या जेवणाची कथा. साबारपणी आमी आमच्या संवसारी जेवणाक सरी केल्ल्या बरी जालां. हांगा आमचें जेवण न्ही, सदांचें जेवण न्ही, सोम्याच्या जेवणाची कथा. सोम्यान तुका आनी म्हाका आमकां एक जेवण तयार केलां. देखून आमी म्हणटा, सोम्या भुकेन आमी आय, तुजें खाण दी आमकां, उंडो सर्गी सोदिसो आमकां आयच्या. सोम्या भुकेन आमी आय, तुजें खाण दी आमकां, उंडो सर्गी सोदिसो आमकां. सोम्याच्या जेवणाची कथा. हें सोम्याचें जेवण म्हळ्यार कितें? ह्या जेवणांत आमी कशें भाग घेवचें? सांत पावल आमकां कोरिंथकारांक बरोवन सारकें आमकां शिकयता. आयका,
जे कितें सोम्या लागचे हांवें घेतलां तेंच तुमकां हांवें सांगून दिलां. कितें ताणें सोम्यांत हांवन घेतलां तो आसलो की सोम्याच्या जेवणा वेळार सांगा. पावल थंय आसले निमाण्या जेवणाचेर. तर ते निमाणें जेवण तो जेवले. निमाणें जेवण तो जेवले. हेरा शिसांक उडो मोण दिलो ताका दिलाय. हेरा शिसांक कलसिंतलें पिवंक दिलें ताका दिलाय. तर खंयच्या जेवणा विशयान तो उलयता. सोम्याच्या जेवणा विशयांत. सोमी जायची तुजें म्हजें आमचें जेवण आनी पिवण. कोण म्हाका खाता सोम्यान कितें म्हणा जो म्हाका खाता उंडो खाता म्हणून ना. तिका सोम्याचें जेवण म्हणटा सारकें समजून घेया. जावं पुरांग आमी उडास काडटा पूण उडास काडटा काडटाना आमी सोम्याच्या जेवणांत आमी भाग घेवचो. देखून पावल सांगता जें कितें सोम्या लागचे हांवें घेतलां सोम्या लागच्यान हांवें घेतलां तेंच तुमकां हांवें सांगून दिलां. आतां सोम्या लागचें केदाळ ताणें घेतलां. केदाळ घेतलां. केदाळ ताणें जेजून येवन ताका म्हळें ही म्हजी कूड हें म्हजें रगत म्हूण. गालातकारां बरोवन हांव 2:20 तो कितें म्हणटा. गॅलेशियन्स चॅप्टर 2:20 क्रिस्त सवे म्हाका कुर्सायला कुर्सायला. कुर्साचें जेवण ह्या कुर्सार तयार केल्लें जेवण भाव भयणीनो. सोम्यान असलें जेवण खंय तयार केल्लें तुका आनी म्हाका आमकां न्ही थंय निमाण्या ब्रेस्तारा म्हणटात न्ही खंय वयल्या माळयेच्या सालांत असली जेवण तुका आनी म्हाका आमकां सोम्यान तयार केल्लें कुर्सार. मोजे खातीर मोजे पास म्हजो जेजू कुर्सार मेलो पातकां खातीर रगत वारून म्हाका ताणें बाचाव केलो. पातकां खातीर रगत वारून म्हाका ताणें बाचाव. कितें वाचलें गॅलेशियन्स चॅप्टर 2:20 क्रिस्त सवे म्हाका कुर्सायला. क्रिस्त सवे म्हाका कुर्सायला. हांव आतां जियेता तो हांव न्ही आतां हांव जियेता तो न्ही बगार क्रिस्त म्हजे थंय जियेता. हें तुका आनी म्हाका आमकां कळीत जालां. क्रिस्ताच्या जेवणांत भागीदार जावन आमी सोम्या समे एकवटल्यांगी खरेंच एकवटल्यांगी म्हणल्यार आमकां असं विचार. कितले पटी हर एक दीस म्हणल्यार बरी आमी बलिदान पेटयता आमी सज्या बलिदानांत भाग घेता. केन्नाय तुका ह्या म्हाका आमकां ह्या पावला बरी वहन भोग लागी. क्रिस्ता सवे म्हाका कुर्सायला देखून क्रिस्ता सवे कुर्सायला देखून केळायला देखून क्रिस्ताच्या एकवटांत हांव आसा. सोम्याचें जेवण तुका आनी म्हाका आमकां सोम्या समे एकवटायता आनी एकवटायचे. आमी वाचता न्ही निमाण्या प्रेस्तारा पयलेंच आमकां दाखोवन दिलां कोण क्रिस्ताच्या एकवटांत ना तो कोणाच्या एकवटांत आसा म्हणून. पळय उंडो मोडून दिलो शिसांक दिलो वयमू जुवांस वांजेला वचप 13:27 जॉन 13:27 जी क्रिस्ताच्या एकवटांत नातलो कोणाच्या एकवटांत आसा म्हणलें जेजू दाखोवन दिता. तो उंड्यासो कुडको ताणें केल्या तो उपरांत उंड्यासो कुडको केल्या उपरांत ताचे भितर सैतान रिगलो. कोणा ते कित्याक तो उंडो सगळ्यांक दिल्लो न्ही. ही म्हजी कूड म्हूण सगळ्यांक दिल्ली न्ही. हेंच म्हज्या रागात पिवंक दिल्लें वय की न्ही. पूण हाजे भितर सैतान कित्याक रिगलो. जुदासा भितर सैतान कित्याक रिगलो. जुदास जेच्या एकवटांत नातलो भाव भयणीनो. देखून आसताच्या जम्याच्या एकवटांत आमी संपूर्ण आसचें रावचें आनी जिवचें चड गरजेचें. पावला बरी म्हाका कुर्सायला देखून जियेता तो हांव न्ही क्रिस्त हांव थंय म्हजे थंय जियेता. देखून खरेंच तूं सोम्याच्या एकवटांत आसा जाल्यार उगडासाक तूं पवित्र प्रसाद सेवताय आनी कितें म्हणटाय
जेजू आयला म्हज्या काळजान, आयला म्हज्या काळजान, हांव संतोषता. जेजू रावला म्हज्या मनान, रावला म्हज्या मनान, हांव उल्हासता. जेजू आयला म्हज्या काळजान, आयला म्हज्या काळजान, हांव संतोषता. जेजू रावला म्हज्या मनान, रावला म्हज्या मनान, हांव उल्हासता. हो एकवट तुवें हांवें आमी जोडला गे म्हळ्यार आमकां विचारया. एफेसकारांक बरोवन सांत पावल सांगता न्ही अवस्व 5:30 आमी जय क्रिस्ताच्या कुडीचे सांदे म्हणटा आयका. आमी ताचे कुडीचे सांदे, आमी ताच्या कुडीचे सांदे एकवटांत आसचे, सोम्याचे एकवटांत आसचे चड गरजेचें. आनी सोम्याचो एकवट जोडूंक तुका कितले अवकाश आसा, खंयच्या नमनेर तुका तें साध्य जाता तितलें. देखून हांवें सांगलें वन इन क्रायस्ट. आमी क्रिस्तांव न्ही, आमी क्रिस्ताचे, आमी क्रिस्ताच्या कुडीचे सांदे. आनी तो मस्तक कोलोसकारांक बरोवन आमी वाचता न्ही अवस्वर 1 आनी वळ 17 गे ऐका. तोस मस्तक कुडीचे, तोस मस्तक कुडीचे. आमी जाय ताच्या कुडीचे सांदे. सोमियानी एक आमी जाल्या सर्गीच्या खानांत, आमी एकवटल्या सोमियानी हांव एक आमी जाल्या सर्गीच्या खानांत. केदींक ह्या संवसाराक मुखार दवरनाकात भाव भयणी. वो धर्म, ही जाती, भासी, कुळी आनी काले संस्कृती आनी कायदे कानुना रिती रिवाजो संस्कार न्ही नाका सोडा. हांव क्रिस्ताच्या एकवटांत सांगी म्हणलें सवाल आमकां विचारीचे. हांव धर्मांत सांगी म्हणलें गरजेचें न्ही. हांव संस्थांत आसा, सभेंत आसा, या हांव कुटुंबांत आसा, आनी खंयच्या वाड्यांत आसा, या पिरगजेंत आसा म्हणलें गरजेचें न्ही. हांव म्हज्या सोम्याच्या एकवटांत आसांगी म्हणलें गरजेचें. कोरिंथकारांक बरोवन सांत पावल सांगता न्ही अवस्व 12 आनी वळ, पयलें 12वी वळ आनी उपरांत 13वी वळ. कशें कुडी सोमे सांदेक एकवटल्यात तशें जातकात लेखी नासतना, भास लेखी नासतना, कुळी लेखी नासतना, धर्म लेखी नासतना हर एकल्यानी कशें सोम्या समें एकवटाचें. ऐका कोरिंथकारांक पयलें पत्र अवस्व 12 वळ आनी 12 आनी 13. कूड एक जाल्यारी पळय कूड एक न्ही गे, सांदे जायते आसात, जायते सांदे आसात. आनी कुडीचे ते माथ्या सर्व ताण पांया सांदे ताळमा कुडीचे जायते सांदे आसात. हर एक सांद्याक आमी नांवान वळखतात. हर एक सांद्याक आमी नांवान वळखतात. पूण हर एक सांदो ह्या कुडी समेत एकवट लागीना. सांदे जायते आसल्यार आनी कुडीचे ते सर्व सांदे सर्व सांदे जायते जाल्यार जायते जाल्यार एकच कूड जाता. आनी विंगड विंगड जाल्यार नमने नमनेचे जाल्यार तरातराचे जाल्यार एकच कूड जातात. एकाच कुडी समेत एकवटल्यात न्ही. तेच परी तेच परी क्रिस्ता थंय घडटा. क्रिस्ता थंय घडटा आनी गडज. सुरवेर तावन हांव तुमकां भोवमान सांगता हें गरजेचें. ह्या जाग्यार आमकां तें गरजेचें. आमी क्रिस्ता समेत एकवटले हांव गी म्हणून. येस परी आमी कितें म्हणटा हेच परी येस परी क्रिस्ता थंय घडटा. क्रिस्ता थंय घडटा. आमी सोमेस्तानी आमी समेस्तानी पळय आतां जुदेवानी आनी हेर जातींच्यांनी जुदेवानी हेर जातीच्यांनी स्वतंत्र जाणांनी कोण स्वतंत्र जाल्या तांणी आनी गुलामांनी एक कूड जावचे खातीर एक कूड क्रिस्ता थंय एक कूड जावचे खातीर एक सत्म्या थंय पवित्र स्नान घेतला. एका सत्म्या थंय पवित्र स्नान घेतला. क्रिस्ता समेत एक कूड जावचे खातीर. देखून तुमचे थंय आनी खंयचो भेद आसा जाल्यार हांव ह्या सभेचो त्या सभेचो, हांव ह्या धर्माचो त्या धर्माचो, हांव ह्या इगर्जेचो त्या इगर्जेचो, हांव ह्या वाड्याचो त्या वाड्याचो, असलो भेद आसा जाल्यार आत्मीक एकवट जोडचे खातीर हें सगळें आमचें आमी पयस करीत. आमी क्रिस्ता समेत एकवटांत आसांव गे म्हणून. क्रिस्ताच्या एकवटांत आसचें चड गरजेचें. आनी कोणा मारपाक कितें वाचलें निमाणें एकाच पवित्र आत्म्या
एकच पवित्र आत्म्या थंय पवित्र स्नान घेतला पवित्र स्नान घेतला आणि एकच आत्मो आमकां समेस्तांक पिवनसो दिला तो आत्मा आमकां एकवटायता तुजे थंय म्हजे थंय आमचे पवित्र आत्मा आसा जाल्यार हो पवित्र आत्मा आमकां सोम्या क्रिस्ता समें एकवटायता. एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रां 4:3 एफिशियन चॅप्टर 4:3 पवित्र आत्म्यान तुमकां एकवटायल्यान देखून पवित्र आत्मा आमकां एकवटायता भाव भयणीनो. हांवें तुमकां दाखलो दिला न्ही कशें हें सिमेंट आसा रेम आसा उदक कशें दोनांकी घट करता समजलें मग तुमकां. रेमी आसा सिमेंटी आसा बरसून दवरल्यार तें घट जाता घट करचें कोणे उदकान त्याच प्रमाणे पवित्र आत्मा तुका आनी म्हाका बापा समें पुता समें एकवटायता घट करता आनी हो एकवट तुका आनी म्हाका आमकां जोड दिता. पवित्र आत्म्यान सोलोनोरची सभा एकवटीत सभा आनी सुरविल्ली सभा कशी आसली धर्मताची कृत्या 2:40 आनी 2 कितें म्हणटा Acts chapter 2:42 सोमेस्त धर्मदूतांची शिकवण आयकूनच्यान पळया कशी आयकतले सोमेस्त धर्मदूतांची शिकवण आयकूनच्यान शिकवण आयकूंक आमकां कितें जाय शिकवण आयकूंक जाय शिकवण आयकूनच्यान भावपणाच्या एकतारान खंयचो एकतार भावपणाचो एकतार. हांव सकाळीं येताना आमची देलपीन बाय आनी आमचो भाव रिच्ची थंय दोगांय उलयतना मेळ्ळी म्हाका खंय मुखल्या बागलार. हो भाव आनी भयण सांगाता मेळ्ळ्यात गे म्हणटाना हांवें कंता सुरू केलें भावा भयणी सांगाता हांव रावता म्हणलें. भाव आनी भयण दोगांय सांगाता मेळ्ळ्यात आनी बरें करून उलोवन आसतना तक्षण म्हज्या मतीक आयलें भाव आनी भयण सांगाता मेळ्ळ्यात भावा भयणी सांगाता हांव रावता. पूण आतां तुका आनी म्हाका आमकां भावा भयणी सांगाता रावचे जाल्यार पयले आमी एक कोणाच्या एकवटांत आसाचे सोम्याच्या एकवटांत आसाचे. देखून कितें वाचलें भावपणाच्या एकतारांत उंडो मोडच्यान पळया गरजेचें. थोड्यांगा मिसाच्या बलिदान भाग घेतात पूण उंडो मोडल्या पर्यंत उंडो सेवंक येनात. तुमचो एकवट तुमी होगडायतात. तुमी उंडो सेवल्ल्यात तुमकां एकवट मेळटा म्हणून न्ही तो एक कितें म्हणटात म्हज्या उगडासा करा. वो उंडो सेवतना हांवें म्हज्या मतीक हाडिचे हांव म्हज्या जेजू समें एकवटता. सोमी आनी हांव एक आमी जाल्या सळगींच्या खानांत आमी एकवटल्या. सोमी आनी हांव एक आमी जाल्या सळगींच्या खानांत आमी एकवट. कालच अशें उलोवन आसतना आमच्या मदीं एक भयण आसा नांव काडूंक नाका म्हाका. ती मोगार पडून खाजार जाली म्हणून अक्रिस्तांवां लागीं तिका भायर गेलो सभेतावन मात न्ही इगर्जेक मिसाक गेल्यार तिका कुमगार हेजाक दिनातलो. 7 वर्सां पयलें तिणें येवन म्हाका सांगलें अशें जालां फादर देखून म्हाका कुमगार दिना. हांवें सांगलें तूं हांगा सोम्याच्या एकवटांत आसाय भावार्थांत आसाय तूं हांगा आयिल्ल्या वेळार येवन स्विकार कर. कोणी दिनान न्ही तुका पदवी आसा अधिकार आसा हक्क आसा. तूं सोम्याच्या एकवटांत भावार्थांत एकवटल्याय तर हांगासर हेरां सांगता तूं एकवटांत रावल्या बरी सोम्याच्या एकवटांत तूं आसा आमी तुका कळना जाल्यार भोगता जाल्यार स्विकार कर म्हणून हांव हर एक पटी तिका हांगा पवित्र प्रसाद दिता. म्हजे विरोध कितलेय जण उपराटून दी तांकां जाय तांच्या एकवटांत आसूंक तुका आनी म्हाका आमकां जाय पवित्र हें मिसाचें बलिदान कोणा समें एकवटायता कोणा समें तुका आनी म्हाका आमकां एकवटाय जाय जेजू समें एकवटाय जाय न्ही. आमच्या सभे समें ह्या खाली पयलें जेजूच्या एकवटांत आसल्यार मात्र आमी एकामेकाच्या एकवटांत एकतारांत आसा. देखून तूं वाचलें आमी भाव बांदपणांत उंडो मोडच्यांत आनी मागणें करच्यांत. पळया न्ही वो एकवट आपशेन तेना जेजे एकवटांत आसल्यार मात आमचे मागणें एकवटीत जाता. नाजाल्यार ह्या दाळ्या पेटी मूग जाता कोण ना म्हणून हें कोणाक जाय. म्हजो सैऱ्या मदलो एकलो आमचे युट्यूबार आमचे मिस आयकताय की शिकोवन आयकताय म्हळ्यार तें 2 वरां कोणाक जाय ही म्हणटा तो. म्हाका हाळे थंय तावन येता खाली 20 मिनटांनी मिसी जाता 5 मिनटांची शिकोवणी जाता तें आयकल्यार पुरो म्हणालो. खंयच्या एकवटांत आसा तो हांगा आमी सकाळीं 8 तावन सांजे 4 वरां पर्यंत अशें तूं आमी कितें म्हणटात भागीदार जाता गी आमकां वेळ गेल्लोस.
आतां ह्या विनवणेच्या मागण्यात फाटल्या 3 हप्त्यांत हांव निरंतर हांव भावां सांगता आसा आमकां कोणाकच वेळ इतलो गी म्हणलें बघोंक ना कसो वेळ गेल्लो म्हण कळना. जर तर आमी एका मनाचीं जायना एका काळजाचीं जायना ह्या क्रिस्ताच्या एकवटांत आमी ना खंडी जावन आमकां ल्हानशें मागणी आमकां कितें जाता लांब जाता. 1 मिनीट आमकां 1 वर लागता. पूण क्रिस्ताच्या एकवटांत आसल्यार आमकां 1 वरी 1 मिनटा बरी. देखून न्ही सोम्या सोम्या काडसो 1 दीस 1000 वर्सां कसो न्ही सोम्याच्या पांयां तळ वेळ गेल्लोच कळटा गे. देखून म्हणटा सोम्या सोम्या काडसो 1 दीस हेर दिसा प्रासवर्तो दी सोम्या सोम्या रावलो दीस जिनुयेन म्हज्या मोला देख दे. जेजूच्या मोगांत हांव रावता जेजूच्या वेंगेंत हांव न्हिदता जेजूच्या मोगांत हांव रावता जेजूच्या वेंगेंत हांव न्हिदता. तो म्हाका धलयता तो म्हाका न्हिदयता तो म्हाका धलयता तो म्हाका न्हिदयता शांतीच्या बंदराक पावता शांतीच्या बंदराक पावता. 12 वर्सां पयलीं तुमी जाणात हांव हरयेपटी हर एक हप्त्यांत ब्रेस्तराचें हांव कुटुंबाक भेट दितलो. आनी थोड्या वर्सां पयलें पिरगोजन हांव रेतीर दिवन आसतना आमच्याच गांवच्या तांच्या कुटुंबांत ते 1 जण याजक आसात तातूंत 2 जण बिस्प आनी तांचो एकलो भाव गव्हर्मेंट हातूंत कामांत आसलो. तांचो बापूय ह्या बिस्पांचो आनी पाद्र्यापाचो आनी ह्या गव्हर्मेंट कामार आसल्याचो भावाचो बापूय ताची प्राय सुमार 90 लागीं. तो अंतुळणार आसलो. 2 पूत बिस्पाचो न्ही 1 पूत याजक आसो न्ही ताणें ताज्या त्या तो पोस्ट मास्टर जावन आसल्या पुताक सांगलें की म्हाका 1 फावटी फादर जेरीन येवन हांगासर घरा मीस भेटोवंक जाय म्हणून. आनी गेल्लो हांव तांच्या घरा वचून मीस भेटयलां भाव भयणी. तुमकां विचित्र दिसूं पुरो म्हाकाच विचित्र दिसलें. 2 पूत बिस्प न्ही 1 पूत याजक न्ही पूण ह्या म्हालगड्या मनशाक पळया न्ही भाव भयणीन ताका गरज आसलें कसलें मिसाचें बलिदान. तुमकां मिसाचें बलिदान म्हळ्यार तुमकां लांब दिसता की लांब लांब मागणी लांब लांब कंतरां लांब लांब काल लितोजी म्हूण वखता गे अर्था बरी तरान वय मू हर एक हर एक गायन धरलें हर एक मागणें धरलें हर एक शिकोवन धरली वय मू. देखून हें गरजेचें असो एक कितें म्हणटा परिसर आमी जेजूच्या एकवटांत आसतना आमकां आयकूंक मेळटा न्ही भोगूंक मेळटा. देखून कितें वाचलें तें परतून वाच Acts chapter 2 verse 42. सोमेस्त धमदूतांची शिकवण ऐकून सोमेस्त एकलो दोग न्ही. देखून हांगा कोणी शिकवण दितना हाज्या पयलीं सांगतना शिकवण दितालें अशें दिवचें की आयकताल्यांक आनीक आयकया म्हूण जायचें आनी आयकताल्यांनी अशें आयकचें की शिकवण दिताल्यांक आनीक दिया म्हूण जायचें. खाली आमी शिकवण दिवचे खातीर दिवचें नाका. रोंबाजे रिगाजे तुझे उतर मुझे भितर खाली 2 शब्द तुझे उतर मुझे भितर. आनी त्या दाळा भाव भयणी न्हू कितें जाता वास सोमेस्त धमदूतांची शिकवण ऐकूनच्यान शिकवण आयकोनच्यान भावपणाच्या एकतारान शिकवण आयकल्ल्या वरी 7 जाणां जाल्ल्या वरी ही 7 मिस्तर गूट आमकां कळीत जाल्ल्या वरी आमचो एकतार म्हळ्यार समजता म्हूण एकवट वाडटा आनी सडटा. ह्या एकवटांत उंडो मोडच्यान गरजेचें उंडो मोडटाना आमी उडा साकाडीचे सोम्यान ताका आसताना मोडला तुका आनी म्हाका आमकां जोडूंक तुज्या आनी म्हणजे आमचे जोडाने करूंक.
सोम्यानस म्हणा न्ही मागीर पाटी येता सर जो वंजाला वचो 15 आनी ओळ 5 हांव दाखवालो तुमी फांटे कितें म्हणालो जेजू जॉन चॅप्टर 15 वर्स 5 वय हांव दाखवाल तुम्ही फांटे तुम्ही मुजे सवे एकवटलेले ते फांटे जो कोण मुजे थंय रावता ऐका आज जायत्या जाणांक आमकां आमी आसा खाली एक्झिस्टींग म्हणटा आमी इंग्लिशांत वी आर जस्ट एक्झिस्टींग नॉट लिव्हिंग पूण मुजे सवे जो कोण मुजे थंय रावता मुजे थंय रावता म्हळ्यार एकवटता आनी जाचे थंय हांव रावता आनी कोण आहा थंय हांव रावता तो यथेश्ट फळ दिता तुमकां यथेश्ट फळ दिवं नाका गी सांगा असलेंच पुरो गी येदोळ केल्लेंच पुरो गी उरले दीस उरली वर्सां आनी यथेश्ट फळ दिवं नाका गी जाय तरी कितें करीची सोम्याच्या एकवटांत रावा न्ही सेवकाच्या एकवटांत सोम्याच्या एकवटांत रावा आनी कोण सोम्याच्या एकवटांत आसात तांचे सवे रावा खरेंच कोण सोम्याच्या एकवटांत आसात तांचे सवे रावा त्या धाड तुमी कितें जातात यथेश्ट फळ दितात 30 वांट्यांनी दितली 60 वांट्यांनी दितली येवच्या वर्सा 60 वांट्यांनी ह्या वर्सा दितली 100 वांट्यांनी दितली यथेश्ट फळ दितात आनी पळयता तुमी वो एकवट वाडटलो आनी सडटलो आनी यथेश्ट फळांक तुमी पळयतल्यात बेगीच पळयतल्यात आमच्या भावार्थांत मात्र न्ही आमच्या हर एका सेवेंत मात्र न्ही आमच्या हर एका उदारपणांत मात्र न्ही आमच्या त्यागांत आमच्या सॅक्रिफिसांत एकामेकाच्या गरजांत पावच्यात तुमी पळयतल्यात आनी येदोळ तुमी करूंक शकनात जाल्यार हाजो अर्थ सोम्याच्या एकवटांत आनी आमी येवंक ना रावोंक ना आता पाटी वचून वाच भावपणाच्या एकतरांत उंडो मोडच्यांत आनी मागणे करच्यांत वांटेली जावच्या मागणे करूंक एकवट आसा जाल्यार वेळ गेल्लोच कळना आनी हांवें हाच्या विनोदच्या मागण्या वेळार सांगलां तुमची मागणी 1 या 3 मिनटां मात करा सगळ्यांक अवकाश मेळोन म्हणून थोड्यांक इतली उर्बा आसा की परतून करनच म्हळ्यार मागण्यो करनच या उपकार बावडूनच या बसोवणे परतून उडास हाडूनच या हाच्या ताच्या विनोवणे खातीर केन्ना तेसां खातीर विनोवणी करूंकच इतली उर्बा गी मागीर हांवें 3 हप्त्यांनी तितकी 17 दिली 17 जाण आसतना तांकां एक अवकाश मेळोन दी पूण हर एकल्याक ती उर्बा आनी जर तर वो एकवट ना आमी येता आनी खाली बसता कोणी येवन खाली बसतात आनी उठोन वेता जाल्यार हाकाय अर्थ आसा तुमी सोम्याच्या एकवटांत नात कोणी येवन बसोन कशें ओ कशें तो कशें तीं कशें ही कशें उलयतात ह्या मागणी करतात पळोवन वेतात जाल्यार तें एकवट ना गायन करतना थोड्यांनी गायन करून उरल्यांनी हात बांदून पळयल्यार एकवट आसा सांगा सगळ्यांक ताळयो पेट्यो म्हणटाना थोडीं ताळयो पेटतात थोडे हात बांदून रावल्यार एकवट आसा सांगा थोड्यांक सगळीं उबे रावया म्हणटाना थोडे उबे रावतात थोडे बसतात एकवट आसा सांगा हसून नासन म्हणटाना कोणी हसनात जाल्यार थोडीं हसतात थोडीं हसनात थोडीं नाचतात थोडीं नासनात एकवट आसा पळया न्ही पूण सोम्या तूं एकवट लाय जाल्यार इशीन तुशीन पळय न्ही तो एकवट तुका कितें करता हेरां सवे एकवट येता बांदपणाच्या एकवटांत आनी कितें केलें तांणी उंडो मोडच्यांत आनी मागणे करच्यांत वांटेली जावच्या वांटेली जाता वांटेली म्हळ्यार भागीदार जावचे वांटेली जावचे म्हळ्यार वांटे घेतात वांटेली म्हळ्यार समजता तुमकां वांटेली जातात तातूंत भागीदार जातात तातूंत भाग घेतात पण सोम्याच्या एकवटांत आसले आमी सगळ्यांनी भाग घेता मागण्यांत भाग घेता गायनांत भाग घेता आनी कितें म्हणटात सेवेंत भाग घेता गरजांत भाग घेता हो संबंध आमी जोडून घेता आनी मुखार वास तिरासणेन आपलो वेळ खर्ची तेली तिरासणेन देखून हांवें बरी उलो दिला हांवें मात्र न्ही हांवें केदां मागचें परत तूं विनोवण्या वेळार मागलें कोणें पळय तें बरें मन दाखयलां ती उर्बा दाखयल्या ही तिरासन सांबाळून करपा दी सोमी आमकां नाजाल्यार पुग्गो बालून एकूच पुटी पुस्स जालो मागीर टुस्स जावचो नाका साबारांची उर्बा अशी जाता पूण सोम्या तूं एकवट लाय जाल्यार खंडीत अशी जायना तुजी उर्बा केदाळाय ती उर्बा नवीत आमी वचता न्ही वेळापाच्या बुकांत अवस्वर 3 आनी 22
बुक ऑफ लेमेंटेशन चॅप्टर 3 वर्स 22 सांगता हर एक दिसा ती नवी कही पळय ऐका सर्वेस परसो विश्वासी मोग तुका सोम्याच्या एकवटांत आसाय तर सरस परसो तो विश्वासी मोग तुझ्या मनात काळजांत कुडींत आत्म्यान तुझ्या सेवेंत केदींच सोंपाना ताचे काकुलती केदींच अंत ताची ना काकुल तुवें जोडल्या देखून ताच्या एकवटांत तूं रावला देखून ती सोंपाना हर सकाळी ती नवी हर सकाळी हर घडये ती नवी खरेंच वर्ते तुझे विश्वासीपण तुझे विश्वासीपण आवरवी साथ दे देखून ती रासन कोणी सांगले म्हणून एक दीस आयलो येवन बसून पळया म्हण न्ही सोम्याच्या एकवटांत असलेल्यांक ती रासन सांबाळूंक आसा भावार्थान ते रसन विश्वासपणान ते रसन तांच्या सेवेंत ते रसन तांच्या समर्पणांत ते रसन ते रसन ती सांबाळटली आनी कितें करतली ते रसनेन आपलो वेळ खर्चितली ते रसनेन आपलो वेळ खर्चितली सोम्या खातीर खर्चिल्लो वेळ केन्नाय तुमी वेस्ट म्हणची दिनाकात जेजू खातीर तुमी खर्चिल्लो वेळ हांवें सांगलें न्ही दावीद राय कितें म्हणटा सोम्या काडचो एक दीस हेर जाग्यांनी काडच्या 1000 दिसां प्रास चड देखून ती रसनेन तूं सोम्या खातीर वेळ खर्चिताय ते दाळा वेस्ट म्हणची दिनाका व्यर्थ म्हणजे कितें म्हणटात कितें वाचलें तें ती रसनेन आपलो वेळ खर्चितली ती रसनेन तो वेळ तूं खर्चिताय सोम्याच्या माना खातीर महिमे खातीर आनी तरी आतां पाटी ओके आयच्या दुसऱ्या वचपाक पाटी देखून सोम्याच्या जेवणाची खाता म्हूण सांगतना सोम्यांत हांव कितें हांवें घेतलां सोम्यांत हांवें घेतलें मात न्ही ताणें स्विकार केला मात न्ही सोम्याच्या एकवटांत तो आसा पावल सोम्याच्या एकवटांत आसल्या बरी कोणी आसलो की सांगा म्हाका आमी क्रिस्ताच्या कुडीचे सांदे म्हणाचे जाल्यार ताणें कोण आसूं तो एकवटला हांव सोम्याचो पाटलाव करता त्या परी तुमी म्हजो पाटलाव कर म्हणून सांगायचे जाल्यार कोणाच्या एकवटांत तो आसा कोरिंथकारां पयलें पत्र 11:1 कोरिंथियन्स चॅप्टर 11 वर्स 1 सांग पावल कितें म्हणटा देखून जशे हांव क्रिस्ताचो पाटलाव करता क्रिस्ताचो पाटलाव जशे हांव करता तशे तुमी म्हजो पाटलाव करा अर्थ कितें क्रिस्ताचो पाटलाव करता म्हळ्यार अर्थ कितें तो सोम्याच्या एकवटांत आसा एक जावन आसा दाखवाली सोम्या फांटो एकवटलेल्या बरी देखून कालच्या शिकवणी तुमी काल तो त्याग करूंक तो शकलो ते कश्ट सोसूंक तो शकलो सोम्या खातीर ताणें सोंसणीकायेन हर एक स्विकार केलें काल आमी आयकलां कितें सकट ताका सोसूंक मेळ्ळें म्हणून सोम्याच्या एकवटान नातलो कितें करता एक पिडा येता ना पानांदे पाद्राड एक कश्ट आयले मागणें सोडलें कोणी कितें म्हळें हांगा येवचें सोडलें सोम्याच्या एकवटांतलो कोणी कितेंय म्हणून दी देखून हांवें जायते फावटी सांगलां तुमी पुनरुत्थान जेरीच्या रेतीरेक येता म्हूण सांगनाकात हांव म्हज्या जेजूक मेळोंक येता जेजूक मेळोंक जाय म्हाका जेजूक मेळोंक जाय हर एक दिसा हर एक घडी जेजूक मेळोंक जाय जेजूक मेळोंक जाय म्हाका जेजूक मेळोंक जाय हर एक दिसा हर एक घडी जेजूक मेळोंक जाय सांगात आमी गावया सर्व मेळून वावरया दुनिया देवा सर्वेस्परा लागीं सरुया सांगात आमी गावया सर्व मेळून वावरया दुनिया देवा सर्वेस्परा कशें पळय सोम्या एकवटलेल्यांचे हात वयर आयले हांगासान पळयतना अशें दिसता की सगळ्यांनी कशें हात वयर घालून स्तुती केली देखून सांगात आमी गावया सर्व मेळून वावरया दुनिया देवा सर्वेस्पराक लागीं सांगात आमी गावया सर्व मेळून वावरया दुनिया देवा हांगा खाली मागणे मात्र न्ही हर एक सेवा सांगाता मेळून केल्ली कशी एक आमी सेवा करूंक शकता हांगा पळय आज ड्युटी आसल्या भयण्यांक दामपुरो पयस पयस जावन येता तांकां इल्लो वेळ जाता ती येवचे पयले हांगा दुसऱ्यो भयणी उबे रावन सेवा करनासात आज म्हजें टर्न न्ही म्हजें काम न्ही म्हणून बसनात हांव पळयता तांकां सांगूंक ना हांवें कोणाकी पण हांगा पळयता ती येवन तांची ड्युटी स्टार्ट करता म्हणसर कोणी येवना जाल्यार हांगा दुसऱ्यो भयणी उठोवन सायडीक रावन येतेल्यांक जागो दाखोवन दितात
सोम्याच्या एकवटांत आसलें हें म्हजें काम तें ताजें काम म्हणनात. हें आमचें काम, हें आमचें घर, हें आमचें मिसांव. म्हजें म्हाका म्हणलें कधी ना येना. देखून सोम्यात हांव ताणें स्विकार केलें. तसो आमकां सांगूंक सोदता. कितें सोदता? म्हणजे सोम्या जेसून तो पराधीन जालो ते राती उंडो घेतलो, देवाक अर्गान दिवन तो मोडलो. पराधीन जालो त्या राती. कोणें ताका पराधीन केलो? परक्याच्या अधीन केल्लो कोणें ताका? ताच्या शिसान. आनी त्याच राती ताणें कितें केलो? उंडो घेतलो, देवाक अर्गान दिवन तो मोडलो. देवाक अर्गान दिवन तो मोडलो आनी म्हळें, म्हळें ही म्हजी कूड. पळय, मोडिल्लो उंडो म्हळें कितें? ही म्हजी कूड. देखून हाज्या पयलीं हांवें जायते फावटी तुमच्या उडासा काडलां. त्या दीस निमाण्या ब्रेस्तारा आनी निमाण्या जेवणार ताणें मोडिल्लो उंडो वय मू. आनी म्हळें ही म्हजी कूड. पूण असली कूड मोडिल्ली केदाळा ताणें. खुर्सार वय मू. माथ्या हातान पांया ताळा पर्यंत वय की न्ही. तकलेचेर ताज्या कांट्यांचो मुकुट, मातणी, हात केळयल्यात, पांय केळयल्यात, कडवळ उक्तें केलां, झरमानांनी मारलां, मातणी ताज्या आंगार गायनातलो जागो ना. संपूर्ण तरान निमानो तेंबो पर्यंत ताणें रगत व्हरून वय की न्ही. इवन आज त्या जेवणाचो आमी उडास करीत, त्या सॅक्रिफिसाचो, त्या त्यागाचो आमी उडास करीत. देखून हांवें म्हळें म्हजे खातीर, म्हजे पासत म्हजो जेजो खुर्सार मेलो, पातकां खातीर रगत व्हरून म्हाका ताणें बचाव केलो. पातकां खातीर रगत व्हरून म्हाका ताणें बचाव केलो. उंडो मोडलो आनी म्हळें ही म्हजी कूड तुमचे पासत दिवची. तुमचे पासत दिवची. हे म्हज्या उगडासाक करा. तो उगडास तुमचो उंडो मोडिल्लो उगडास वय मू. पूण तो उडास करतना तुका आनी म्हाका आमकां हेजे उडास खंयचो? उंडो मोडटाना हांगा मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी उंडो मोडिल्ल्या वेळार पळय देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आयल्यान ती सुभागी म्हणटाना तुका आनी म्हाका आमकां हेजे उडास खंयचो? ताणें खुर्सार समर्पीत केल्या ताच्याच कुडीचो. आज हें तुज्या म्हज्या आमचे मती केसी हांगा खाली उडास मात्र. सबार पोटी सबार जाण सांगलें तुमी आयकलां म्हण फादर जेरीक मीस भेटोवंक परवानगी ना म्हण. कोणाची परवानगी गरज ना. तुकाय ना म्हाकाय ना. हर एकल्यान आमी उडास काडूंक आसा. ताजो त्याग, ताजो सॅक्रिफायस, ताजें बलिदान. हें कोणें तुका दिवची पदवी न्ही, अधिकार न्ही. कित्याक त्या याजकाच्या याजकपणांत आमी भाग घेता म्हणून बेगीन तुमकां आयको मेळटलें हेच्या पयल्या वचपान मागीर. तो सासणेक याजक मेल्किसेदेकाच्या वर्गाचो म्हणलें तुमकां बेगीन आयको मेळटलें. आनी आमी विंचून काडलेली परजा कोण? रयाळ याजक वर्ग म्हणून देवाचें उतार सांगता वय मू. विंचून काडलेली परजा, सोम्याचो एकवटलेली परजा कोण जावन आसा? रयाळ याजक वर्ग. त्या याजकाच्या वर्गांतले आमी, मेल्किसेदेकाच्या याजकाच्या वर्गांतले आमी, सासणीक याजक जावन जेजूच्या वर्गांतले आमी. आनी हे संवसारी याजकपण अंतरता थोड्याच काळाचें. पूण ताजें याजकपण प्लस ताजें बलिदान, ताजो त्याग, ताजो सॅक्रिफायस सदां काळ. ही म्हजी कूड, ही म्हजी कूड तुमचे पासत दिवची. तुमचे पासत दिवचे. सगळ्या संवसारा खातीर, मनशा कुळा खातीर ताणें दिल्या. हे म्हज्या उगडासाक करा. उगडासाक करा. मागीर हे जितले पुटी म्हणून सांगता मुखार. ऐका तेच बरी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली आनी पळया न्ही जेवण जातस. आतां खाली हांवें तुमकां अशें उगडासा काडचें. वायन केदाळ पियेतात, जेवण जाल्ल्या उपरांत पियेतात गी जेवणाच्या पयलें पियेतात? तुमी सांगा समाजेंत. पूण हांगा उंडो म्हण पयलें दिला, मागीर तो जेवण जातस काल्स दिता. कितें समजाता तुमकां? संवसारी जेवणा सरी करनाकात. ताणें कूड पयलें समर्पीत केली. कूडच्या कितें म्हणटा ते कश्ट आटे विटे सगळे वय म्हणून पयलें आनी ताजी कूड बेसन जाली वय गी. मागीर कितें वाडलें त्या कुडींत? हें जाणा जाया. ताणें काल्स घेतली. काल्सीन ताणें कितें घेतलो? तेच बरी जेवण जातस ताणें काल्स हात
घेतली हा. आणि म्हळें ही काल्स म्हज्या रक्तान तीर केल्लो नवो सल्लो पोरण्या सल्लांत सल्लो आसलो वय मू पोरनो सल्लो नवो सल्लो म्हण आसा की ना मागीर हेच्या शुभ वर्तमानान तुमकां कळटलें दोन मास्टल्यो म्हळ्यार कितें पोरनो सल्लो नवो सल्लो म्हणून ह्या 5 उंडे म्हळ्यार कितें कळटलें तुमकां ते 5 सुरविले जुदेवांक दिल्ले ते धर्मशास्त्र म्हणून पूण पोरनो सल्लो कितें जाल्लो शेळयेच्या रक्तान हें जाल्लो वय मू कसली बली भेटयल्ली पोरनो सल्लो आब्रामाचो सल्लो करतना शेळयेक मारयलें वय मू एक बोकड्याक बली भेटयल्लो वय की न्ही पूण हांगा वो सल्लो कितें म्हणालो जेजू ही काल्स म्हज्या रक्तान तीर केल्ली न्ही देखून आमी वाचता ते पाटये मागीर एब्राहिम बरयल्ल्या पत्रां वचून 9 आणि 4 कितें म्हणटा बैलांचे आनी कालें बोकड्यांचे रगत घेवन न्ही ऐका हंतू भितर Hebrews chapter 10 verse 4 ऐका Hebrews chapter 10 and verse 4 कित्याक बैलांच्या आणि बोकड्यांच्या रक्ताक केदींच पाप काडची सकत ना आणि तातूंत 11वी वळ हरियेक याजक दिसपट ते आपले मणयार पोन चलयता उगडासाक हरियेक याजक आतां तुमी पळयता सगळ्या संवसारांत याजक न्ही कोण तो फर्स्ट पाप साहेबातावन बीस साहेबातावन सकड याजक सकड मणयार हरियेक दीस दिसपट ते आपले मणयार पोन चलयतात आणि परत्यान तिन्स बलिदान परत भेटयतात तरी ऐका म्हजें उतर न्ही देवाचें उतर ह्या बलिदानांक पाप काडची सकत जेरीन भेटयल्ल्या बलिदानांत इकडच्या ह्या जाकांनी भेटयल्ल्या बलिदानांत या बिस्पानी या कार्दिनालांनी या पाप साहेबांनी भेटयल्ल्या बलिदानांत पाप काडची सकत संवसाराच्या मनशाकुळाचे पाप काडची सकत या बलिदानांत ना म्हणटा देवाचें उतर पूण आसा खंयच्यात ऐका पूण क्रिस्तान सर्व काळांच्या सर्वांच्या पातकां खातीर एकच बलिदान भेटयलें ती खाल्स नव्या सल्ल्याक तिरकेल्ली खाल्स म्हळ्यार ती क्रिस्तान सर्व काळांच्या पातकां खातीर एकच बलिदान भेटयलें सर काळांच्या म्हणटाना तुमकां समजाजे तो येवच्या पयलें कोण येवन घेवन मरण गेले आतां तांच्या पातकां खातीर आनी उपरांत आयिल्ल्यांच्या पातकां खातीर सर काळांच्या ते काळ वय की न्ही जेजू येवच्या पयलें काळ नासलो गे वेळ नासलो गे युग नासले गे आनी मुखार आसात गे ना काळ वेळ आसा गे ना युग आसात गे ना सर काळाच्या सर पातकां खातीर एकच बलिदान भेटयलें आनी तो आतां देवाचे उजवेशी बसला परत भेटूंक ना ताका आतां पण ताणें भेटयल्ल्या बलिदानाचो तुवें आनी हांवें परत उगडास काडूंक आसा परत त्या त्यागाचो बलिदानाचो कोणीय तुका सोडयलां तर तूं आसलो तुका कितें जालें जिवावधी शिक्षा जाल्ली म्हणजे त्या जैलांत कोणी तुका सोडयला आनी भायर हाडला तुका उडास येता की ना त्या सोडयल्ल्या मनशाचो जामीन रावन तुका भायर हाडल्या मनशाचो उडास येता की ना मनशांकय उडास येता देखून ताजो उडास आमी विसराल्या आतां फाटी येवन वास मुखार सांपावल कितें म्हणटा ही काल्स म्हज्या रक्तान तीर केल्लो नवो सल्लो आनी हाजे उपरांत आनी एक सल्लो ना भाव भयणी रक्तान नवो केला हो सल्लो म्हळ्यार कळटा तुमकां एक करार एग्रीमेंट नवो सल्लो जितले पावटी ती तुमी पियेतात ऐका जितले पावटी तुमी पियेतात तितले पावटी ते म्हज्या उगडासाक करा आतां जितले पावटी पियेतात म्हण तुमकां हांगा वायन पिवंक दिता ते आमकां पाव वायन पिवंक दिना देखून आमकां पिवंक मेळना देखून आमी उतार फाळिना म्हणा नाकात बावार्थान तुमी जितले पटी तुमच्या उडासा काडटात म्हजे खातीर रगत वारयला म्हजे खातीर कुर्सार मेला म्हज्या पातकान ताणें ताच्या अमूल्य रक्तान धुवन काडलां हाज्या पयलीं आमी वाचलां पेद्रूचें पयलें पत्र वचून 1:18 आणि 19 1 Peter chapter 1 verse 18-19 तुका सोडयलां कोणें ऐका तुज्या पातकांतल्यान तुका मुक्त केलां कोणें ऐका तुमच्या पूर्वजांतावन देवोन आयिल्ल्या व्यर्थ जिवनाच्या सालींतली तुमकां सोडयल्यान म्हूण तुमी जाणात अशें सोडयलेले आतां ऐका अशें सोडयल्लें रुपयान वा भंगारान न्ही वा नास जातल्या मालान न्ही नास जावन येता त्या मालान न्ही बगार आतां ऐका
आई बावेन आणि कथावीन शेळयेच्या म्हणजे क्रिस्ताच्या अमोलिक रक्तान सैतानाच्या पासांतले जेजून म्हाका निवारले सैतानाच्या पासांतले जेजून म्हाका निवारले दुस्मानाच्या इजांतल्यान जेजून म्हाका सोडयले दुस्मानाच्या इजांतल्यान जेजून म्हाका अशें सोडयलां तुका कोण्यानी कोणे रुपयान वा भंगारान न्ही वा नासतल्या मालान न्ही तेंचे नासतल्या मालांनी न्ही बगार आई बावेन आणि कथावीन शेळयेच्या कोणती शेळी जेजू ख्रिस्त मी देवाची ती शेळी संसाराचे पाप काढून आमकां सोडयलेली जेजू ख्रिस्त मी देवाची ती शेळी संसाराचे पाप काढून आमकां सोडयलेले अशें सोडयल्लें शेळयेच्या म्हणजे क्रिस्ताच्या अमोलिक रक्तान म्हणजे जेजू ख्रिस्ताच्या अमोलिक रक्तान आणि वडील कितें म्हणालो पाऊल ही काल्स म्हज्या रक्तान तीर केल्लो नवो सल्लो पळयानी भाव भयणीनो आज ताची कूड ताणें दिल्या मात ताचे रगत ताणें दिलां तुका आनी म्हाका आमकां आता पाटी येवन वास मुखार कित्याक जितले पावटी परतान तो सांगता जितले पावटी तुम्ही हो उंडो खातात आणि ही काल्स पियेतात तितले पावटी सोम्याचे मरण तो येसर तुम्ही परगट करतल्यात अर्थ कितें आता जितले पावटी तुम्ही परत मिसाच्या बलिदान भाग घेवन तुम्ही आसतात तेदळ पर्यंत तुमी गे आता वो उंडो खातात आता ताजें मांस कितें हाजे पयलीं हांवें सांगलां ताजें मांस कितें असली मांस कितें जावन आसा शब्द मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो म्हणटात पूण इंग्लिशान द वर्ड बिकेम फ्लॅश अँड ड्वेल्ट अमॉंग अस म्हणून आसा जुवान वांजेला वसवरी 1:14 जेजूचें मांस म्हळ्यार कितें ऐका आणि शब्द मनीस जालो आणि आमचे मदें जियेलो आता शब्द म्हळ्यार कितें देवाचें मनीस जाल्लें कोणा थंय मांस जाल्लें कोणा थंय फ्लॅश जाल्लें कोणा थंय तरी जेजूचें मांस म्हळ्यार कितें देवाचें उतार आनी रगत म्हळ्यार कितें लेविटिकस चॅप्टर 17:11 ऐका लेविटिकस चॅप्टर 17:11 ऐका लेवी शास्त्रा 17 आनी 11 ऐका रगत म्हळ्यार कित्याक कुडीचो जीव रक्तांत आसा तुका आनी म्हाका आमकां मरणांतले ताणें सुटोवन ताणें आमकां कितें दिलां जीव दिला म्हळ्यार जिवीत दिलां आमी आमच्या पत्कावरी आमी कितें जाताले मरते आसले त्या मरणांतले तुका आनी म्हाका आमकां कोणें जिवंत उठयलां जेजून ताज्या रक्ता वरवीं ताणें आमकां विकतें घेतलां देखून परत तुमी उडास काडटना कितें म्हणजे जितले पावटी ह्या कालसेंतले तुमी कितें कित्याक जितले पावटी तुम्ही हो उंडो खातात म्हणजे जितले पावटी उतार तुम्ही खातात या तुम्ही तुमच्या उडासा करतात या परत तुम्ही ध्यान करतात ते स्वीकार करतात बावरतात तुम्ही सत म्हणून मानून घेतात तेदना आणि ही काल्स पियेतात ही काल्स ताने तुका आनी ताज्या मरणा मुखांत तुका आनी म्हाका आमच्या मरणांत ताणें कितें केलां आमकां उठयलां आनी जीव दिला ही काल्स तुम्ही पियेतात ताज्या रक्ता वरवीं तितले पावटी सोम्याचे मरण तो येसर तुम्ही परगट करतल्यात तो येता म्हळ्यार परत येवन तुका आनी म्हाका आमकां व्हरता पर्यंत आमी कितें करतले ताणें केलो त्याग सॅक्रिफायस बलिदान आमी परत परगट करतल्या आज वगैरे रावल्या जायना खंयच्याय जेजू शिवाय कोणेय तुका सोडूंक शकना कोणी आसात गे रगत वारले खंयच्या सांता सांतीन तुजे खातीर म्हजे खातीर आमचे रगत वारयलां सांगा देखून हांव गोंया रितर दिवंक गेल्या वेळार थंय भाव सिमॉयस म्हणलो आसलो तो पयलीं तियात्र बरयतालो तियात्र म्हळ्यार नाटक गोंयांत तियात्र म्हळ्यार एक मिनी फिल्मा भशेन स्टेजीचेर गायनी आसा नटनी आसा मागीर कितें आसा हें आसा वाचनी आसा
तशें तियात्र बरयतालो आनी ताका मागीर देवाचें उतर आयकल्ल्या उपरांत तें सगळें ताणें सांडून तो आमच्या रेतीरेक आयलो. रेतीरेक येवन देवाचें उतर आयकल्ल्या उपरांत तोय आमच्या सांगता देवाचें उतर दितलो. ताका हांवें अवकाश करून दिल्लो, बरें करून देवाचें उतर दितलो. आनी ताच्या फिरगवजेंत एक दीस विगार म्हणटा की एका सांताचें फेस्त आसलें आनी हळे कोण तो त्या सांताचें नांव काडून सांगतना हळे ताणें तुमचे खातीर हें केलां तें केलां ताचें तुमी जिवीत तुमी समजून घेवचें, ताचे बरी तुमी जायचे, ताचो तुमी कितें पटलाव करचें म्हणटाना. आनी उबे रावन त्या ह्या जाकाक म्हळें की सीदा म्हळें सक्कड लोकां मुखार तो म्हण अरे बाबा तो तुजो सांत आसा पळय तो म्हजे खातीर या तुजे खातीर कोणा खातीर मरोंक ना ताणें रगत वारोंक ना, तुजे खातीर म्हजे खातीर सगळ्यां खातीर रगत वारयलो जेजू मात्र रे म्हणलो खंय धैर्यान. हें सत्व की न्ही, हें सत्व की न्ही, हें सत कळ्ळेर परगट करीचे. देखून तुमी खाली मानून घेतल्या पावना न्ही, मान कितें वाचलें कित्याक जितले पावटी तुमी हो उंडो खातात केल्यार मात पावना आनी ही काल्स पियेतात हें रगत वारोवन तुका जिवीत मेळ्ळा म्हण तुवें तुजें कर्णस लिपोवन दवरल्या पावना तितले पावटी सोम्याचें मरण तो येसर तुमी परगट करतेल्या येता पर्यंत परगट करूंक आसा. हें सत मानून घेतल्या मात पावना, हें सताक आमी साक्ष दिवंक आसा, परगट करूंक आसा. देखून सांत पौल कितें म्हणालो म्हाका कुर्सायला देखून जियेता तो हांव न्ही कोण जियेता म्हणालो, कोणाक मुखार दवरलो ताणें. हें परगट करूंक आसा. आनी ताजे उपरांत 27 ते 30 वर्स पर्यंत जर तर ह्या रितीन आमी सोम्या सोम्या एकवटाना आमी खाली एक सवय प्रमाणे हांव सकड येतात म्हणून गुंपिनाली गोविंदा जावन येता जाल्यार तें बरोवन घालां कितें पुराय जाता म्हणलें का. देखून जो कोण फावो नासतना हो उंडो खाता वा सोम्याचे काल्सिंतले सवय प्रमाणे सकड येतात म्हणून आमी लायनीर येता, सकड कितें म्हणटात करता देखून आमी करता. सवय प्रमाणे करतात जाल्यार फावो नासतना या उंडो खाताय तर तो सोम्याचे कुडी आनी रक्ता विरोध गुन्यांवकार जाता. पळया न्ही जेन्ना तो सोम्याच्या एकवटान नाय जेन्ना जुदासाक उंडो मोडून कुटको दिलो कोण गेलो ताचे भितर तरी ह्या भावार्थान तूं जर तर सोम्याचे उतार आयकना ह्या भावार्थान ताणें तुजे खातीर म्हजे खातीर रगत वारयलां म्हणून तूं स्विकार करिनाय आमी कितें जाता कितें वाचलें सोम्याचे कुडी आनी रक्ता विरोध गुन्यांवकार जाता. भावा भयणी ह्या सतात हांव आमी केदींच पयस सरचें न्ही. हें सत मानून घेवन सदांच ह्या एकवटांत आमी आसूंक जाय. जर तर इल्लो दुबाव ना हें पळय काली हें कितें सकड करतात म्हणून आमी करता म्हळ्यार आमी सोम्याचो कितें जाता गुन्यांवकार जाता. ताजे विरोध आमी गुन्यांवकार जाता. ह्या पासून हर एकलो पयले आपली सर्ती करूं आनी उपरांत हो उंडो खावं आनी हे काल्सिंतले पियेव. देखून हांगा पळया न्ही गे सबारपुटी आमी येता इल्ल्या उपरांत ती सोम्या हांव फावो घे. देखून तूं हांगा आमी एक मागणें करता पळय देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी म्हणटाना कितें म्हणटा आमी सोम्या तूं म्हजे भितर येवंक हांव फावो न्ही बगार एक उतार तूं सार आनी म्हाका कित्याक म्हणचे तें मागणें आमी कित्याक म्हणचे आमी फावो न्ही म्हणलें बघा जाय आमकां जाल्यार तो काकळू दाखयता देखून आमी म्हणा जाय आनी आमकांच आमी फावो करी जाय. हांगा विनोवणीच्या मागण्या म्हळ्यार सुरू सबार जाणें मागूंक सुरू केलें सोम्या विनोवणी करून हांव फावो गी हांव फातके न्हय गी म्हजे मागणी तूं आयकताय गी. ताजे उपरांत एक फावटी आमी उडास काडलो त्या फारीजेवाचे मागणें देवान स्विकार करूं ना त्या सुंकाकाराच्या मागणें देवान स्विकार केलें वय मू. तो फारीजेव निट्टू बरवलो आनी कितें म्हणलो ताचे बरी न्ही हाचे बरी न्ही वय मू पूण मानवालो कोण देवाक फारीजेव की सुंकाकार. जेन्ना आमी फातकी जावन आमकांच आमी खालतें करता आनी सोम्या मुखार आमची फातकां वळखून हांव फावो न्ही जाल्यार हांव विनंती करता न्ही गी. हर एकल्यानी सोम्या कडेन सोम्या म्हजी बिरमोत पाव म्हळें वय मू सोम्या म्हजी काकळूत कर म्हळें वय मू. आतां हर एका फातक्यान जावन दी हर एका पिडेस्तान जावन दी सोम्या सरशी हाडल्या वेळार म्हज्या फातक्याची काकळूत कर म्हळें वय मू. सोम्याक तें जाय तुवें तुजी फातकां वळख घाल्लीं जाय जेजुआंचें पयलें पत्र वचो 1 वेळ 8 आनी 9 देजाळ तुकाच तुवें फावो करचें हांगाय ह्या तूं आमी भाग घेवंक आमी फावो न्ही म्हणटना खालतेपणी आमी ते स्विकार करीचे आनी तुका आनी म्हाका आमकां तुज्या खालतेपणा वरवीं देव तुका कितें करता स्विकार करता आनी तो भाग घेवंक तुका फावो करता. एका
आमचे थंय पाताक ना म्हूण आमी म्हणू जाल्यार ना म्हणून आमी म्हणून जाल्यार आमकांच आमी फटयता तवळ आमचे थंय सत ना म्हूण जाले सत ना म्हणून जालें पूण आमची पातकां आमी वळखून जाल्यार विश्वासी पळय ऐका आमची पातकां आमी कालतेपणी वळखून जाल्यार विश्वासी आनी नितीवंत म्हणलो देव आमची पातकां बोगसून आमकां सर्व खोटेपणांतली नितळ करतलो. पळय देखून कालतेपण वळखूंचे चड गरजेचें आनी वळख काडल्या उपरांत तूं मान वाडलो जाता तूं मान वाडल्या उपरांत तुजे मागणे तो स्विकार करता. देखून विनवणेच्या मागण्यांत भाग्येंतल्यान केन्नाय चिंतूंक नजो हांव कांय नितीवंत न्हय हांव कांय भाग्यवंत न्हय हांव कांय सांत न्हय तें न्हय चिंता. कालतेपणी येवन ह्या सुंकाकारा बरी सोम्या मुखार आमची अस्कत काय आमची पातकां आमी वळखून घेतना आमी देवाक मान वाडटाना खंडीसान आमचे मागणे ताका स्विकार जाता. देखून हें गरजेचें. पाटी वचून कितें वाचलें कित्याक जो कोण ही कूड कितें म्हूण समजनासतना खाता वय जर पळया ही कूड कितें म्हणटात मिसाच्या बलिदानांत आमी जर तर समजनासतना खाता आनी पियेता तो आपलीच ख्यास्त खाता आनी पियेता. जर तर आमी फावो त्या रितीन भावार्थान आनी तूं भाग्य नाव तर आमी आमचीच ख्यास्त खाता खंय आपलीच ख्यास्त खाता आनी पियेता. देखूनच तुमचे मदें जायते जण अस्कत आनी पिडेस्त जाल्यात. पळय म्हजे उतार न्ही आज भाव भयणीन जर तर जावं पुरो एक काल एक सिंबल म्हणटा एक काल म्हणटात संकेत एका म्हणटात एक गुर्त वय पूण ह्या गुर्ता मारिपा तुजो भावार्थ तूं सोमिया वय की न्ही तूं म्हजे भितर येवंक फावो न्ही. त्या कोणे म्हणलें ती उतरां लुकास वांजेला वचप 7 आनी 7 ती उतरां तेंची काडल्यांत. ऐका लूक 7:7 शताधिपतीन कितें म्हळें देखूनच हांवें स्वता तुजे सरशी येवंक योग्य न्हय म्हणून म्हाका बगलें पूण एक उतर मात्र तुवें सांगल्यार पुरो म्हजो साकर बरो जातलो. त्याच प्रमाणे हांगा सोम्या तुज्या ह्या तूं बलिदानांत ह्या जेवणांत भाग घेवंक हांव फावो न्हय पूण तुजें एक उतार सांग आनी म्हाका तूं नितळ कर. उतार कितें करता हांव उलयल्ल्या उतरा वरी तुमी सवरून नितळ बेंडून तरी सोम्याक सेवंक तुका आनी म्हाका आमकां आत्मीक रितीन नितळ करचें कोणें. देखूनच हांगा भेटोवण्याच्या पयलें ह्या कम्युनियन म्हणटा आमी कम्युनियन म्हळ्यार कितें म्हणटा आमी प्रसाद उंडो आनी वायन मोडून तो दिवच्या पयलेंत हांगा कितें जाता पयलें देवाचें उतार दिता आमी. त्या उतरा वरी आमी कितें जायचें नितळ जायचे पवित्र जायचे. आमची मौन आमची चिंतना आमची उतरां आमचें बोगनां सगळें आमचें कितें जिवीत आसा फातकाचें हें सगळें तें उतार आयकून आमच्या भावार्था वरवीं तें स्विकार केल्ल्या वरवीं तें उतार आमकां कितें करता धुता नितळ करता आनी आमकां सोम्याक सेवंक स्विकार करूंक आनी आमचें तें येवन बिडार करूंक आमकां तयार करता. देखून साबार जाणांक शिकोवण नाका साबार पोटी न्ही तुमी पळयलां न्ही हांगा जायना तें हांगा भितर भायर आसले भितर धांवन येतात तांकां म्हणटा तें शिकोवन सुकोवंक नाका. पूण इगर्जांनी कितें जाता शर्मा सुरू जालो म्हणटा ना आनी मागीर तेत येतात भायर वचून सिगरेट वडनो बिडी वडनो आनी कितें पान पराग आनी कितें खावन मागीर येवन ते पयत प्रसाद स्विकार करता वय तसल्यांची गत कितें जाता आतां वास वडोल वासले निमाणे उतार 30वी वळ तुमचे मदें जायते जण अस्कत आनी पिडेस्त जाल्यात आनी हेर सबार मौन पावल्यात आनी जायते त्या पिड्यांत मौन पावल्यात. सोम्याच्या जेवणा वरवीं बलिश्ट मागणें म्हळ्यार सोम्याचें जेवण भाव भयणीन जर तर आमी भावार्थान खरेंच समजून आमचो भाग घेता तर ह्या जेवणांतच देव तुका कितें करता नितळ करता पवित्र करता भाग्यवंत करता आनी तुजे ती पिडा आसा जाल्यार तुका गूण करता. जेजू तुजे भितर आयल्यार ताका कळीत ना गे तुजे भितर कितें आसा म्हणून कळीत ना गे. देखून हरियेपुटी पवित्र प्रसाद सेवताना सोमिया तूं म्हजे भितर येता म्हजे भितर कितें आसा कल्माश आसा कितें म्हजें कितें वायट आसा गे आनी कितें हें आसा कितें सगळें म्हजें तान खाड म्हणून मागा. आनी त्या दाळा पळया त्या भावार्थान तुमी स्विकार करता तुमकांच भोगता वय हांव आयलो सोम्याक हांवें स्विकार केलें जेजू म्हजे भितर आयलो सोमी देव म्हज्या घरा
आयलो सोमी देव म्हज्या घरा आयलो सोमी देव म्हज्या घरा आयलो रायसर्गीसो म्हजो इश्ट जालो सोमी देव म्हज्या घरा आयलो रायसर्गीसो खरेंच जेजू तुजे थंय आयला वय तर लुकास वंदेला वचोर 19:9 जेजू कितें म्हणालो आयच्या दिसा ऐका जेजून 19:9 जेजून ताका म्हळें जेजून ताका म्हळें आयच्या दिसा ह्या घराक बाचावी आयल्या ह्या घराक बाचावी आयल्या खंयच्या घराक खंयच्या घराक ह्या घराक म्हणजे ताणे येवन बिडारकरच्या घराक मागण्याचें घर कोड म्हजे मागण्याचें घर काळीज म्हजें मागण्याचें घर मन म्हजें मागण्याचें घर मागण्याचें घर कोड म्हजें मागण्याचें घर काळीज म्हजें मागण्याचें घर मन म्हजें मागण्याचें घर कूड म्हजी मंदिर देवाचें कुडीन म्हज्या बिडार देवाचें कूड म्हजी मंदिर देवाचें कुडीन म्हज्या बिडार देवाचें कुडीन म्हज्या राव सोम्या तूं सदां पाव सोम्या कोड म्हजें जावन आसा मागण्याचें घर कोड म्हजें जावन आसा देखून पळया न्ही तो भितर येतस हांगासर कितें आसा तें आसूंक न्हू सगळें तें भायर काडूंक शकता पूण आमकां कितें जालें मिसाच्या सुरवात सांगल्या प्रमाणे हो कायदो पाळूंक आमी येता सोये प्रमाणे येता आमी भावार्थान ताका स्विकार करूंक ना जाल्यार देखून सबार पिडेंत आमी निमान कितें वाचलें न्ही सबार देखूनच तुमचे मदें जायते जण अस्कत आनी पिडेस्त जाल्यात अस्कत जाल्यात पिडेस्त जाल्यात जेजू तुका आनी म्हाका अस्कत करता सुटसुटीत करता खरेंच जेजू तुजें तें म्हणजे तें आमचें तें आयलां जाल्यार वय की न्ही देखून आज ह्या भावार्थान आमी स्विकार करीचे भाव भयणीनो देखून सो आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकता लुकास वंदेला वचोर 9 आनी 10:17 एका वयर कितें बरलां 5000 लोकांक जेवण हें जेवण हें आतां जावं पुरो जेजून केल्लें व्हडलें अजाप पूण ह्या जेवणा मुखार निमाणें तुका आनी म्हाका आमकां मेळटलें हें जेवण खंयच्या जेवणाक आमकां वाट उक्ती करता म्हणल्यार समजतलें एका हेणे दमदूत पाटी येतस आपणे केल्ले सगळे जेजूक सांगी लागले तो तांकां वरे विंगड बेतसाइदा नांवाच्या शहराक आपोवन वन गेलो पूण ही खबर मेळटस लोकांचो जमो ताची पाट दन गेलो लोकांचो जमो कित्याक ताच्या फाटल्यान वेतलो लोकांचो जमो ताच्या फाटल्यान वेतलो रास न्ही 3 दीस मुसार सबार पिटी आमी आयकलां वय मो 3 दीस 3 राती ताजे समय आसलो वय न्ही आनी एका जाग्यार ताजें तें सहजाप करतना जेजूक तांची बिरमत दिसता 3 दीस तावन ते म्हजे सांगात आसात तांकां खावंक ना जेवंक ना पियोंक ना वय मो जाल्यार ते आसात म्हजे सांगात कित्याक आयिल्ले ते खंयचे खाण खावंक आयिल्ले असली काणी हें भाव भयण देवाचें उतार आनी असली खाण पळया न्ही हें खाण तूं खावंक आशें येता जाल्यार तुज्या कुडीचें खाण तो तयार करून दिता तुका आतां हांगा पळया न्ही सुरू न्ही आमकां देवाचें उतार मेळटलें आतां हें देवाचें उतार मात्र न्ही हर एका शुक्रारा सोनवारा आमच्या कुडीचें खाण मेळटा की ना आमकां आतां हांगा पयलें मेळूंक ना जाल्यार आमकां खंय उणें केलें देवाचें उतार आयकूंक येतल्यांक तुमच्या घरांनी कांय उणें केलें केन्नाय उपाशी हांगा मागणें जाल्ल्या उपरांत घरा वचून उपाशी रावल्ले आसा की तुमी देवाचें उतार आयकल्ल्या उपरांत ती पळया हर गरजोय तो देखून हांवें कालच्या शिकवणें सांगलें सोदा तुमी पयलें देखून आमी सोदिया आमी पयलें दे ताचे साल्वास सर्वस्तू आमकां दे Alleluia, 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 alleluia. खंडीत दिता
ताजे रास सोदून ताजें उतार आयकोची ती तान आनी बुकान घेवन तुमी आयल्यार उरलें सकट तो सांबाळटा भाव भयण. 31 वर्सांत हांव तुका सांगता केदिंग हांवें हें म्हजें काम देवाचे उतार दिवचें स्वार्थ परगट करचें काम करनंत आसा. हांव केन्नाय हांवें म्हाका हें दी म्हाका तें दी म्हाका आदार दी म्हाका काम करूंक जाणा दी कोणायक हांवें विचारलें ना. कांय उणें केलां ताणें. सेवेंथ भावा भयणाक उणें केलां हांगे. रावंक आमकां घरां उणी केल्या हांगे. खावंक जेवंक आमकां उणें केलां हांगे. हे आमकां जाय जाल्लो परिस्थिती बरें हें सवलती उण्यो केल्यात की बऱ्यांतलें बरें ताणें दिलां. म्हणजे न्ही आतां पोर आमचे भाव म्हणाले फादर तशें आमकां वचून पळोवंक जाय वचून पळोवन निवेद घे म्हणून जायत वसा तुमी पळया म्हणलें. ते वचून पळोवन फाटी आयल्या उपरांत म्हणटात कालें फादर तूं वय पुराय गैराम पुराय मेळ्ळें पुराय तशें अशें म्हणून कांय एक नितळ ना हें ना. आनी एकलो येजाक आयिल्लो तोय म्हणालो कशें आसा तशें म्हण विचारतना पयलेंच्या हाज्या विशयांत हो तें पुराय आतां पुराय रुमांनी कांय क्लीन ना नितळी ना हें ना. हांगा कशें हांगा खंय गैराम पळयलो जाल्यार सांगा म्हाका तुमच्या कडल्यान काडयता हांव. खंय मेळ्ळें खंय जाल्लें आसा जाल्यार सांगा. आतां तें मात सांगचें न्ही. देवान आमकां कसले पळय विनवणेच्या मागण्या वेळार हर एकल्याच्या तोंडांत येतात बऱ्यांतलो बरो शांत वातावरण कितलो परिसर कितलो बरें वारें कितलें बरें नितळ उदक कितलो एक शांत जागो आनी कशें आमकां एक सांगाता मेळूंक. ताजें उतार आयकूंक येतल्यांक तो कांय उणें करिना भाव भयणी. हांगा म्हणून न्ही हांवें मस्त कडेन पळयलें दुसऱ्या सेवकांक पळय ताजें उतार भरान जोरान परगट करतल्या सेवकांच्या हातूंत हांवें पळयलां आयल्या लोकांक कांय उणें ना खंयचें उणें ना आनी आमकां उणें जावचें ना देखून. पूण ही खबर मेळटस लोकांचो समूह ताची पाट धरून गेलो. जेसून तांकां स्वागत दिलो आनी देवाच्या रासा विशांत तो तांचे लागीं उलयलो. ताणें स्वागत केलो आनी जेजू उलयलो कोणा विशयांत हो तुमी कशीं आसात काम कशें आसा भुरगीं बाळां कशीं आसात बायल भुरगीं कशीं आसात खावंक आसा की जेवंक आसा म्हण विचारलें ताणें. लोकांक पळयलेंच ताणें कितें दिलें पयलें देवाच्या रासा विशांत तो उलयलो. देवाच्या रासा विशयान तो उलयलो. स्वता तुमी देवाच्या रासान ताची खुशी सर वस्तू तुमकां दितलो म्हण ते उलयलो. ते उलयल्या उपरांत स्विकार केलें देवाचें उतर कोणें सत मानलें ते मुक्ली वड सांगता पिडेस्तांक गूण केलें खंय आनी गूण जावची गरज आसलेल्या पिडेस्तांक ताणें गूण केली. देखो सबार पुटी हांगा पिडेस्त आतां म्हाका कोणी हांगा मागण्याक आयिल्ले पिडेस्त म्हणून कोणी हांव पिडेस्त फादर म्हजे खातीर मागा फादर म्हणून म्हजे खातीर म्हजे तशें कोणी येवंक नात. आसल्यार पीड आमी देगेक दवरल्या वगी न्ही आमच्या पिडेक मुखार दवरलां गे मी जेजूक मुखार दवरला. पीड आमकां आसा सेवेंत आसल्यां की आमकां ही ल्हान मोठी ल्हान ल्हान पीड आसात. केन्नाय तुमचे मुखार हळ म्हाका ताळो सोमाना म्हाका कोंकली म्हाका ताप म्हाका दंदूक हय गे सांगलां गे ते सांग दिल्यान गे तूं गूण करता बाबू जायते पिट्यांचे हांगा येवच्या पयलें जावं पुरो आंग दूख गे आनी कितें ताळ्यांत धर काल गे सोमा उलोवंक जायना म्हणून तशें हांगा येवन उबें रावतनाच पुरो ताणें काण सोडलां. सगळें खाण सोडटा तो. ताजें उतर आयकत आयकतना लोक गूण जाता. आनी आमी आज भलायकेंत आसा तर आमच्या कुडीच्या मात्रणी आमच्या मोतीची भलायकी जावं दी काळजाची भलायकी जावं दी आत्म्याची भलायकी ह्या जिवाची भलायकी जावं दी हांगा इनरी लिंगान तुमकां कळटा वय मू सो कुडीक संबंद जाल्ली मात्र भलायकी न्ही जिवाची भलायकी नाका गी तुमकां धैर्य बोळ सुटसुटाय उर्बा उमेद संतोष उल्हास मोग मैपास हें जिवाक संबंद जाल्लें वय की न्ही आनी आत्म्याची भलायकी पवित पोवन भगवंत पोवन भक्ती पोवन आत्म्याक संबंद जाल्ली हें आमकां दिलां ना ताणें. केदाळ मेळटा ताजें उतार आयकतना आनी ताजे उपरांत गरज आसल्या पिडेस्तांक ताणें गूण केलो. तितल्यार सांज जायत आयली 12 जण दमदूत ताचे सरशी येवन म्हणाले आमी हांगा एकसुरे सुवातेर आसाव देखून लोकां जम्याक तूं दान सोड. खंत आतां जेजूक न्ही खंत हांकां 12 जाणांक हे इतले जण आसात आमचे कडेन आसा 2 मासले 5 म्हणटा हे रावते जाल्यार आमकां काले मेळटा बिकेचे म्हणून न्ही गे रांदलां थोडे फाटी न्ही गे रांदलां खाली 10 जाणांक 100 जाणां येयल्यार कालें करतात तुमी आज आमी रांदूं ना तुमी घरा वचून रांदून जेवा म्हणटात वय मू ते गेल्ल्या उपरांत बरें करून रांदून जेवतात रांदलें जेवतात वय गे हांगा हे शीस म्हणटात आमचे कडेन आसात 2 मासले आनी 5 म्हणटे
आनी लोकांक पळोवन लोकांचो जमो पळोवन ते कितें म्हणाले, आमी हांगा एकसुरे सुवातेर आसाव, देखून लोकां समयाक तूं धान सोड, भोंवतणीच्या हळ्यांनी आनी भाटांनी वचून जेवण आनी बिडार बी मेळटा जाल्यार जेवण आनी बिडार. पळया न्ही, देवाचे उतार आयकोंक आयिल्ल्या लोकांक येशीस म्हणटात खंय वचून हळ्यांनी वचून रावोन दित, ते बिडार मेळटा पळोवन दित, जेवण मेळटा पळोवन दित म्हणून. पण हांगासर पळया न्ही सोम्यान कशें तयार केलां, ताजे उतार खरेंच आयकोंक येतले. कितले पयस पयस थावन आयिल्ल्या की बिडार आसा की ना हांगा, आसा की ना, जेवण आसा की ना हांगा. पळया न्ही कशें तयार केलां. थोडे फावटी आमकां बगूंक पळोवन पुरो कित्याक म्हणून हांगा देवाचे उतार सांगता. त्या वरी सोड आनी सोड. कालच कोणें म्हाका सुमार वर्सां पयलें एकलो मेनिनो म्हणलो भाव, गोंयचो भाव, काल म्हाका हांगा लंडनांतल्यान फोन करता. सुमार 6-7 वर्सां उपरांत. ताचे पयलीं आयला तो ट्रिनिटी घराखाणी आयला आनी थंय गोंयांत रिती जातना येतलो. आतां सगळें कुटुंब थंय आसा, लंडनांत आसा. आनी काल ताणें म्हाका फोन करता विचारलें, मेनीन कितें सुमार वर्सां उपरांत 7-8 वर्सां उपरांत म्हजे उडास आयलो न्ही, तुमची इशी कोण आयकतलो म्हणालो. मागीर ताणें विचारलें म्हाका आतां नेक्स्ट टायम आयल्या वेळार म्हाका येवंक जाय तें रितीर चलता गी म्हणालो. पुराय ताका चलता मात आनी शुक्रारचे शेनवारचे सगळो दीस आसा, म्हयन्यांत 5 दीस आसा. मात न्ही आयिल्ल्यांक पयस पळयतना आयल्यार केदाळ आयल्यार हांगा रावंक बरी वेवस्था आसा. ताका सांगता वय गी फादर, वय गी फादर, वय गी फादर म्हणटा. म्हळ्यार तांची गंत कितें, हितून आयिल्ल्या उपरांत तितल्या पयस थावन आयिल्ल्या उपरांत रावंक आसा गी, खावची जेवची वेवस्था आसा गी न्ही गे. ही 2 पुटी आयिल्लीं दोनी कुटुंबां अमेरिकांत हांव हर एका वर्सा येवंक तांकां जाय. आनी दुसरे पुटी आयिल्ल्या वेळार डिवायन कॉटेज तयार जाल्लें पळोवन फादर आतां म्हज्या पुताक आनी सुनेक हाडटा कित्याक रावंक आनी बरी वेवस्था आसा न्ही म्हणून. पण तांच्या मतींत आसा म्हळ्यार थोड्यांक आतां कितें गोट्याक तुज्या गोरवांक आपूण हाडी जाल्यार तुवें कितें दाखयचें. आतां गोरू येना तुजी घालून गाय आनी मोस गोठ्याक येना, तांकां गोठ्याक हाडी जाल्यार कितें करीचें. बात्यानीचे पेंट तांचे तोंडा दिवची न्ही, दाखयचे. दाखोवन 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 गोठ्या मुसार पळोवना तुमी, आयकोना. देखून साबार सांगते तुमकां कळीत ना. हांवें सुरूच हांव रितीन मंदिरां उबारतना हें म्हज्या मतींत सोम्यानच गेल्लें. तांकां संवसारी रितीन कम्फर्टेबल कर, ताजे उपरांत म्हाका वळखल्या उपरांत तें सोदून येना, म्हाका सोदून येतात म्हणून. समजता तुमकां. आतां संवसारी रितीन थोड्यांक ते रावची वेवस्था आसा की थोड्यांक धर्नीर दवरनाका, थोड्यांक काट्यो जायचे, थोड्यांक काले म्हणटात एसी जायची तें जायचें वय म्हण. तांकां त्या रितीन तूं पयलें कम्फर्टेबल कर आनी उपरांत हांगा देवाचें उतर आयकोन जातना तांची गरज तांकां पडची ना, ह्या देवाच्या उतरांची गरज तांकां पडटली. हें साबार जाणां तुमकां कळीत ना. हांव 3 फावटी पडटा गेलां तुमकां सांगता. ह्या अंका काण घेवन पयलींच्या रितीर मंदिरांत हांगा न्ही हैदराबाद थंय गेलो. एक खंयसरी न्हिदोंक जागो मेळो ना 3 फावटी. तेंच्या पाद्र्यापाक हांव मेळो ना. ह्या युवाजाना काणयेन गेलो खंय मेळो ना. ह्या युवाजाना सांगात धर्नीर आमी काली बेडशीट सोडून धर्नीर न्हिदिल्लें 3 फावटी. आनी हांव एका रितीर मंदिराचो डायरेक्टर. आमकां गरज म्हण दिसना. एक सुमार 2000 थंय युवजान सांगता मेळ्ळें थंय. त्या दळा आमी आमचें एकोमोडेशन तशेंच आसा. थंय सगळ्यांक सांगता ते पुरा बेड्डां फुल्ल आसलीं. देखून एका बेड्डाच्या कुशीन सायडीक आमी सकला न्हिदून आसले. पूण म्हाका खाली उडास मात्र आतां. पूण ते कितले दीस आसले आमी थंय कांय म्हाका हांव धर्नीर न्हिदलां गे, काली बेडशीट घालून न्हिदलां गे, हें कांय मतीक येना. कित्याक म्हळ्यार थंय गेल्ल्या वेळार सकाळ तो सांज नुसार ते देवाचें उतर आयकून ती गायना, तो नाच, तो संभ्रम, ते आचारण राती एक तितली पुरासन जातना हांगा आड पडल्यार न्हिदेना. आमचो भाव आंड्रू आतां हांगा हर एका वस्तेर येता वेळार घरांत हांव तो मांद्री हाडून येता. म्हजी एक बेड वेस्ट हांगा मांद्री हाडून येता आनी उरले ते भाव बेड्डार न्हिदतना तो सकला मांद्री घालून धर्नीर न्हिदता. भुरगीं निंगिसार तेमी शांती आसता पोटली बांदून दी जेता न्ही. म्हळ्यार सर्त कितें भाव म्हयने हांगाय लोक खान सोदून येता आनी कितें रावंक बिडार सोदून येता. म्हूण कोणाच्या मतींत आसा? शिसांच्या मतींत आसा. देखून जेजू कितें करता तांकां पळया न्ही. इमिडिएटली कितें केलें जेजून तांकां सांगलें तुमीच तांकां कांयपणी खावंक दिया. ती म्हजें काम न्ही, म्हजें काम शिकोवन दिवची होय की न्ही. साबार कडेन तशें चिंतल्यार हांगा कांय आसतना जालें.
म्हजें काम खाली शिकोवन दिवचें म्हणलें जाल्यार आज तुमी बसूंक कदेला आसते नाले ओले आसते नाले वय मग पूण जेजून तेंचे म्हळें तुमीच दिया खावची वेवस्था तुमी करा जेवची वेवस्था तुमी करा तांकां रावची न्हिदची वेवस्था तुमी करा म्हणटा ना हे कितें म्हणटात आमचे वरी साध्य ना कित्याक साध्य ना का शिसांनी ताका जाप दिली 5 उंडे मात्र आसात आनी आमी 12 जाण आसा आनी तूं एकलो 13 5 उंडे आनी 2 मासल्यो शिवाय 2च मासल्यो बशे गरी घालून धरिल्ले 2च मासल्यो हेर कांय आमचे लागीं ना पळय न्ही मोगरी मोगोर वय मोगोर वय 2च मासल्यो मेळ्ळ्यो गे हांकां न्ही ह्या तूं त्याने कडेन लाका भुरग्या कडेन आसल्यो पूण हांगा ते म्हणटात भुरग्याचे आनी वण काण गेला तूं वच रे घरा वचून कार्य म्हणून आनी दवरल्यात तांच्या बुकेक देखून ते म्हणटात आमचे कडेन आनी एक कडेन कितें म्हणटात एका भुरग्या कडेन म्हणून भोवशा त्या हांगा ह्या हातूं परिस्थितींत तांणी भुरग्या कडचें काण न्ही थोड्यांक सवय आसता न्ही तुमकां भुरग्यांच्या हातांतले काण खावची 2 मासल्यो आनी 5 उंडे आसात हेर कांय आमचे लागीं ना जाल्यार आमी वचून ह्या जम्याक म्हण खाण मोलाक घे जाय जाले थंय जाल्यार 200 दिनार म्हणून बरयलें न्ही आतां ना जाल्यार आमी वचाचे आनी ह्या लोकां खातीर आमी खाण मोलाक घेवन येवचें म्हणटाना दादलेस चड उणे 5000 जातीत म्हणे न्ही जेजूक आयकून कितले लोक येतालो दादलेस तितले शिकून कितली बरी आसली कोणा न्ही ना जाल्यार दादले येता ते सांगा बायल मनशां सेवाका फाटल्यान येतात दादल्यांनी येचे जाल्यार शिकोवन तितली बरी आसाची आसली ताजे तसलो शिक्षक शिकोनदार ह्या संवसारांत तेदोळ जल्मोंक ना आनी मुखारी जल्मोवचो ना देखून ताका मेस्त्री तुमकां आसा एकलोसो शिक्षक म्हणलें अर्थ ताजे व्हरतो शिक्षक कोणूच ना खरी शिकोवन ताणें दिल्या सताची शिकोवन ताणें दिल्या संपूर्ण शिकोवन ताणें दिल्या जन्मेन बरली शिकोवन ताणें दिल्या देखून तो कितें म्हणटा तवळ जेजून आपल्या शिसांक सांगले लोकांक सुमार 50 पंक्ती घालून बसया तांणी तशेंच केलें आनी सट्टांक बसयली उपरांत 5 उंडे आनी 2 मासल्यो ताणें हाती घेतल्यो सर्गाक दिश्ट लावन आसल्याक पयले कितें केलें जेजून आमी पुरपुरताव न्ही इतलें बिकेचें आसा कितलें इल्लेशें आसा ताका पयलें अर्गां दिया देवान इतली भलायकी दिल्या त्या इल्ले भलायकी खातीर अर्गां दिया तुका इल्लें खावंक जेवंक दिलां त्या खातीर अर्गां दिया सुमार फेरगो मेळटा ना लॉटरी उरतना अर्गां दिवंक राखा नाकात 2 मासले आनी 5 उंडे हातांत घेवन जेजू आपल्या शिसांक सांगता ताणें सर्गाक दिश्ट लायली अर्गां दिली देखून खंयचेंय काम करतना येतोळ तुवें आमकां कितें उणें केलां सोम्या खावंक जेवंक न्हेसोंक पांगरोंक रावंक बिडार सगळें दिलां हर एकाक अर्गां दी आनी पळया ह्या ल्हान 2 मासल्यांक आनी 5 उंड्यांक खातीर अर्गां दितना कितल्या लोकांक ताणें जेवण म्हटलें ऐका आनी उंडे मोडून लोकांक वांटूंक शिसा लागीं दिले लोक सकट खावन दादोशी जालो पळया न्ही येत्त जाग्यार तुमकां सांगता आतां आमी ह्या हॉलांत बसून आसा वय मू साबार जाणां तुमकां कळीत ना हांगा 12 सेन्स 2 जागे आसले एक म्हज्या बाबा जोच्या नांवार आसलो तो मुकलो 12 सेन्स आनी हो फाटलो 12 सेन्स आमच्या एस्तेलबायच्या नांवार आसलो आनी जेन्ना आमकां थंय तो न्हू केंचने केरी आमकां बंद करीचें पडलें जागो नासलो हांवें एस्तेल बायक इतलेंच विचारलें बाये तुका एक ह्या जाग्या खातीर हांव तो एक काण घेवन दिता म्हणून हो थंय कंपावंड घाल्लो जागो काण घेवन दिलो आनी 12 सेन्स 26 सेन्सार पळय हांगा हें ल्हानशें हॉल बांदून हाडलें जाय जाल्ली वेवस्था आमी केली 2014 इस्वेंत खाली सुरवाती खाली 12 सेन्स 26 सेन्साचेर हें हॉल जालें ल्हानशें कॅन्टीन जालें थंय जनरेटर रूम केलें आनी थंय काले म्हणटात टॉयलेट पब्लीक टॉयलेट केलें ताजे वयर एक ल्हानशें मिनी हॉल करून मागण्याचें साल केलें तितलेंच आज भाव भयणीन कितें केलां हें ल्हानशें देवान दिल्ल्या खातीर अर्गान दिवन आज आमकां पळय हेंच मात्र आसा लागी थंय डिवायन टावर आसा थंय डिवायन कॉटेज आसा आनी थंय सगळें मैदान आसा स्टेजी तयार जाल्या पुरा जाल्या वय मू बरते 1.5 एकरोस जागो हांगा खाली 26 सेन्सांत हांव न्हू 1.5 एकरोस जागो ताच्या माना खातीर महिमे खातीर ताणें आमकां तयार करून दिला अर्गां दिवचें की नाका एकच पटी गी 14 आतां 25 कितलीं वर्सां लागलीं
10 वर्सां लागलीं. अरे ल्हान ल्हान तुका कितें म्हणटा देवाचो आदार आशिर्वाद मेळटा तूं अर्गां दिवनूच राव. सडत वेता वाडत वेता आनी एक दीस तुका कळटो फेरगोत सगळो सर्गत उक्तो जाता. देखून अर्गां दिवंक देखून आमी म्हणटा अर्गां दिता बापा अर्गां दिता तुवें केल्ल्या उपकाराक अर्गां हांव दिता. अर्गां दिता बापा अर्गां दिता तुवें केल्ल्या उपकाराक. मुखार वाचून काड. सकट दादोशी जेवले. सडीत उरलेले कुडके एकठांय करतना 12 दाली जातीत ते तांणी भोन काडले. आतां पळय न्ही सकट जेवल्यात. 5,000 दादलेच ते जेवल्यात. आनी दादले कितले जेवतात तुमकां कोत्ता. बायल मनशां अर्दें जेवल्या रे आनी भुरगीं कितलें जेवल्या रे. दादले दोड्या मापान जेवतात की ना. तितलें जेवनी 12 दाली उरलीं खंय. 12 दाल्यांनी ते कुटके बोरून काडले खंय आनी जातीत तांणी ते बंद काडले. आतां हाज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलां 12 दाली कित्याक. आतां हें खाण जावं परत एक अजाप असली खाण कितें देवाचें उतार. ते 5 उंडे कितें सुरविल्ले 5 बूक. ताका तोरां म्हणटात आंब्याचीं तोरां न्ही. जुदेवांचें धर्मशास्त्र तातूंत 5 आनी ते सुरविल्ले बूक आटापून आसात. ह्यो 2 माश्टल्यो कितें पोरणो सल्लो आनी नवो सल्लो. वय म्हणून आतां 12 जाली म्हणटा 12 शिसांक कित्याक दिल्यांत घरा व्हरून दवरूंक न्ही वांटूंक. आनी तशें वांटतना कितें जाता भाव भयणीनो जेन्ना तूं देवाक दिताय ताचो मान महिमा स्थान आनी कितें आमचे तूं आशेता तें सकट आयच्या पयल्या वचपांत आमी आयकता देवूच येता तुका आदार दिवंक आशिर्वाद दिवंक. ऐका आमी वाचता जेनेसीस चॅप्टर 14 वर्स 18 to 20. सालेमाचो राय आनी परमोन्नत देवाचो याजक मेल्किसेदेक अब्राहमाक उंडो आनी दाकासरो हाडून आयलो. पळय न्ही ह्या जगत येता अब्रामासरची उंडो हाडून येता आनी दाकासरो हाडून येता. आतां तूं उडास करा हें अब्रामाच्या काळार जालां वय मू. पूण जेजूच्या काळार वो उंडो न्ही वो दाकासरो न्ही हें दाकारोस न्ही. आमकां जेजून कितें दिलां ताजें उतार ताजें मास जावन आनी ताजें सरगत आमचें पिवन जावन दिलां वय की न्ही. जिवीत जावन दिलां वय की न्ही. आनी ताका आशिर्वाद दिवन म्हणालो परमोन्नत देव सर्गा संवसाराचो रचणार अब्रामाचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. ह्या जगत आयला मेल्किसेदेक परमोन्नत देवाचो याजक देवान धाडलेलो याजक. आतां त्या विशयान आमी इल्लेशें आयकुया. एब्राहिम बरयल्लें पत्र 7:1-3 ऐका. एब्राहिम बरयल्लें पत्र 7:1-3. हिब्रूज चॅप्टर 7 वर्स 1 to 3. हो मेल्किसेदेक कोण ऐका सालेम गांवचो राय सांगातास परमोन्नत देवाचो याजक दुस्मान रायांक पाडावकन पाटी येतेल्या अब्रामाक तो मेळोंक गेलो. आनी ताचेर अब्रामान कितें केलां ताच्या पुतण्याक लोताक त्या दुस्मान रायांच्या हातांतलो सोडोन हाडला. मात्र न्ही जें कितें तांणी लुटलें तें सकट तो घेवन आयला. कित्याक 318 जाणांक मात्र व्हरून गेलो आनी जायते राय ताजे पुतण्या विरोध म्हळ्यार लोता विरोध उपराटले वय मू. आनी ताका बंदिवान जावन येल्लो. पूण अब्राहम येता काल 318 जाणांक आनी घेवन येता आनी त्या सर रायांक 2 पंगड करून तांकां संपूर्ण तरान सोलवून आपल्या पुतण्याक तो फाटीं हाडटा. मात न्ही कितें लुटलें तें सकट तो फाटीं हाडटा. आनी त्या दाळा पळया देव कितें करता आनी ताचेर ताणें आशिर्वाद घालो. ह्या जागाक धाडटा मेल्किसेदेकाक धाडटा. मेल्किसेदेक म्हळ्यार अर्थ दिला ते मेल्किसेदेक म्हळ्यार कितें ऐका मुखली वळ. ताकाच ते अब्राहमान आपणा लागीं आसलेल्या सगळ्यांचो दांत एक वांटो दिल्लो. पळय देवाचो आशिर्वाद इल्लेशें आसतना तुमी दितना ताजो आशिर्वाद तूं जोडटा. मेळ्ळ्या आशिर्वाद परतून अर्गान दितना आनी कितो सट दिता सडीत मापान दिता तुका. आनी मेल्किसेदेक नांवाचो पयलो अर्थ नितीचो राय. देवाक मानवाली नीत तूं पाळटाना पळया न्ही. आनी दुसरो अर्थ तो सालेम गांवाचो राय. सालेम गांवाचो राय म्हळ्यार सालेम म्हळ्यार कितें शांतीचो राय. पळया हे 2 संगती माथेवाच्या वांजेलांत ती जेजून सांगला 5:9 आनी 9 आनी 10 ऐका. समाधान हाडूंक वावुरतात ती कितली बागी
तांकां देवाची भुरगीं म्हणटले. पळय आपल्या पुतण्याक सोडून हाडलो पळय तांकां म्हण येताले ताणें बरो वांटो घेतला बरो जागो घेतला तो वसोंदी म्हणून पूण आपल्या पुतण्या खातीर आब्राम धांवता आनी ताका कशें सोडून हाडटा पळय आनी शांतीसो कितें म्हणटात संबंद तो परत जोडून घेता देखून हांगा देवाचे उतर कितें म्हणटा शांती समाधान हाडूंक वावुरतात. समाधान हाडूंक वावुरतात ती कितली भागी तांकां देवाची भुरगीं देवाची भुरगीं म्हणटाना देवाक मानवाले म्हणटाना देव उसो येता मेल्किसेदेकाच्या नांवान तो येता तुका आशिर्वाद दिवंक तो येता मुखार नीती पासोत दगतणी भोगतात ती कितली भागी सर्गींचे राज तांचे. आता पाठी वसो अवस्वर 7 एब्राहिम पत्र अवस्वर 7 आनी 26 आनी 6 ऐका वो मेल्किसेदेक असो याजक आता कोणाक सरी केला ताका पूण जेजूचे याजकपणाक सरी केला आनी शाश्वीत याजकपणाक सरी केला आनी कित्याक तो ससनाक तो जियेता अजुनी तो उरले याजक आयल्यात गेल्यात मेल्यात पूर्ण ते माती जाल्यात पूण वो याजक शाश्वीत याजक ससनाच्या ससनाक मेल्किसेदेकाच्या वर्गा सोमल्या अत्वो आनी कोणी न्ही अब्रामाक आशिर्वाद दिल्लो कोणे यस जेजून श्रेष्ठ याजक जावनूच त्या दाळा ताची वळख आमकां जावना पूण आतां जाली की ना आमकां वास तशें आसतना आपणा मारिफात देवाक लागीं सरतेल्यांक सर्व काळी तारण दिवंक तो सकता. आतां 20 आनी 26 वळ वास असल्या एक श्रेष्ठ याजकाची आमकां गरज आसली. आतां आनी तुका आनी म्हाका आमकां आसा एक श्रेष्ठ याजक सासनीक याजक मेल्किसेदेकाच्या वर्गाचो याजक तो जावन आसा कोण जेजू ख्रिस्त. वास मुखार तो पवित्र तो निर्दोशी तो निष्कळंक तो आनी पातकावीन आईबावीन खतावीन तो वेगळो केल्लो ताका वेगळो केला. देखून भाव भयणी आज ह्या याजकाच्या कितें म्हणटा सावळ्यांत आमी आसा तर ताज्या एकवटांत आमी आसा तर आज कितें सकट तुका राखोन आसा पळया देखून वो एकवट जेजू समें आनी की चड मापान जोडूंक देवान आज तुका म्हाका आमकां वाट उक्ती केल्या. देखून देवाचे उतार सतमान्या मात्र परत देवाचे उतार ताजी कूड म्हूण स्विकार करया. परत ताणें वारयल्लें तें रगत त्या वरवीं तुका म्हाका आमकां ससण्याच्या मरणांतलो ताणें निवारला आनी आमकां जिवीत दिला म्हणलें सत मानून घेवन सदांच सुम्याच्या एकवटांत रावूंक देवालाची कृपा आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन.